म्हापसा कोयराच्यो कागाळी दिसपट्ट्यो वाडत आसात। धुळेर शेटये वाड्यावयल्या रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या खुर्साची सैम विरोधींनी सामकी अवतिकाय करून सोडल्या। ह्या खुर्साच्या भोंवतणी फुलांनी तर कोयर आनी कोयराची बल्लां पळोवपाक मेळटात। संबंधीत यंत्रणेन जाता तितले बेगीन हो प्रश्न तडीक लावचो फुर्योज जाल्या थळाव्यांनी मागलां। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा शेटयेवाडो धुळेर वाठारांत हांगा एक खुरीस आसा आनी ह्या खुरिसाच्या अवती भोवती आमकां गार्बेज पातळिल्ली पळोवपाक मेळटा। खंय तरी नगरपालिकेन ही गार्बेज जी आसा एवरीडे क्लीन करपाक जाय, पूण आयज ही गार्बेज क्लीन केल्ली पळोवपाक मेळना। तशेंच म्हापशान अशे खुबशे ब्लॅक स्पॉट्स आसा, हांगा गार्बेज पातळिल्ली आसा, ही खंय तरी नगरपालिकेक एवरीडे क्लीन करपाची अत्यंत गरज आसा। तशेंच म्हापशा शेटयेवाड्यार जो खुरीस आसा आनी ताच्या अवती भोवती जी गार्बेज पातळिल्ली आसा ही क्लीन करपाची गरज आसा। आमी आयज आसा धुळेर शेटयेवाडो आसा आनी तुमी पळोवंक शकता आमचो खुरूस आनी ही जी घाण आसा पळय हांगा जी नगरपालिकेचे डस्टबीन दवरले आसा, हांगा सगळी घाण जाल्लेली आसा। आमचो खुरूस म्हटल्यार आमचो देव कॅथलीक भावाचो, इवन आमी सुद्दां ताका मानता। हेजेर सांगपाचें म्हटल्यार जी आमची नगरपालिका आहा, नगरपालिका जे डस्टबीन हांगा दवरतात देवाक पासून तुमी आयज मानिनात रे, देवाक पासून घाणीन दवरले आसा। म्हाका अशें म्हणपाचें दिसता, कित्याक लागून वायट दिसता, कित्याक लागून की जे देव आमचो जो खुरूस आहा पळय ताका पासून तुमी पळय हांगा सगळी घाण जाल्लेली आहे तितून दवरलेलो आसा। अजून पर्यंत म्हापशाच्या आमदाराक अजून पर्यंत लस दिसना, कित्याक लागून म्हापशाचो आमदार हे आपली स्वताचे डेव्हलपमेंट करता। ते मसणटीचे तूं एका दिसान मरे परमिशन घेवं शकता, तेजे डायरेक्ट तुका सनद मेळटा, तेजे सगळे पेपर वर्क एका दिसान जावं शकता, जाल्यार हे तूं कित्याक लागून करना रे? म्हापशाचो आमदार हो म्हापशान आपले म्हापशेकारांचे डेव्हलपमेंट करना, म्हापशेकारांचे डेव्हलपमेंट करना, म्हापशेकारांचे डेव्हलपमेंट हो केन्नाच करना। म्हापशाचो आमदार हो आपले डेव्हलपमेंट करता स्वताचे, मसणटीचे जावं ग्रावंड जावं कुचेलीचे, तेजे एका दिसान परमिशनां सगळीं मेळटात। हेजे हे करूंक जायना ताका, तेजे नगरसेवक आहात ते खंय आसात, लस दिसा सांगू म्हाका कोणी तरी एक फेसबुकाचेर हांवें पयलें ते म्हाका वायट दिसलें, कित्याक लागून आमचो खुर्साक तुमी पळय सगळी घाण जाल्लेली नगरपालिकेचे सगळे डस्टबीन दवरल्या आनी आमचो देव हांगा अरे अशें दवरता तुमी देवा। आनी तशेंच पळोवंक गेलें जाल्यार आमचे मरी आईचे हांगा देवूळ आसा, ती आमच्या चर्ची हेज्या खुर्साच्या ऑपोजीट जी घाण पडलेली आहा पळय, तशें आमचे गवळी लोकांचे देव मरी आई आहा पळय, तिच्या हांगा एक देवूळ आसा, देवस्थान आहा ते, थंय सेम प्रकार जाल्लेलो आसा। म्हणजे पळयात तुमी कितें देवा कडेन कशें विटंबना करतात, ते देवा कडेन कशें खेळटात। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।